चालली दिंडी चालली दिंडी चालली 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 दिंडी चालली दिंडी चालली। कार्तिक त्रयोदशीकच दिंडी कित्याक करतात तर कार्तिक त्रयोदशीक दिंडी करपाचें कारण अशें आशिल्लें जें आमकां जाणटेल्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे की पयलीं लोक आषाढी एकादशीक करपाक ठरयल्लें तांच्यांनी, पण आषाढी एकादशीक इतलो पावसाचो खूब जोर आशिल्लो आनी आषाढी एकादशीक लोक पंढरपुराकूय वताले वारीक, तेन्ना तांकां शक्य जालें ना आषाढी एकादशी करपाक। सो तांच्यांनी ठरयलें की कार्तिक एकादशीक करुया। सो कार्तिक एकादशीक कितें जालें की तांकां आषाढान जेन्ना पंढरपुराक वचपाक मेळ्ळें ना पावसा खातीर हाचे ताजेर आनी खुबशे कारणां खातीर, आनी ते कार्तिक एकादशीक पंढरपुराक वचपाक लागले आनी द्वादशीक परत येताले, म्हणून ताजें मुख्य कारण जालें की त्रयोदशीक आमी ते सुरू करुया पालखेचो वार, म्हणून मडगांवची दिंडी ही कार्तिक त्रयोदशीच्यान सुरू जाली। श्री हरिमंदिर देवस्थान हाजो जल्म जालो 1909 ह्या सालांत, आनीक तेजे नंतर जावपाचें कारण म्हणल्यार विठ्ठलाची वारी आनी पंढरपूर हाजें नातें हे जे आमचे पळय संस्थापक आशिल्ले ते चड करून सगळे कर्नाटक महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ले हे बिजनेस करपाक गोंयांत आयिल्ले, तांणी तांचे मदीं बाबा तेन्ना पुर्तुगीज कायदो आशिल्ल्या कारणान तांकां पंढरपूर वारीक वचपाक मेळनाशिल्लें, ताका लागून ताणें हांगा लोटलीकर चाळ जी आसा ह्या आमच्या देवळाच्या समोरच्या हातूंत लेनीत, थंय तांणी एक फोटो फ्रेम दवरून विठ्ठल रुक्मिणीची, थंय तांणी ह्या उत्सवाक म्हणल्यार तांणी एक बैठक घेवन डेली नामस्मरण करप, देवाचे जप करप अशें तांणी एक चालू केलें, आनी तातूंतल्यान हळू हळू करून आमकां ताणें म्हणलें की बाबा एक कितें तरी बाबा विठ्ठलाची वारी करपाक जर मेळना जाल्यार आमी वारी हांगा कित्याक करची न्ही अशें म्हणून ताणें जी एक सुरवात केली, आनी ती पयली वारी 1909 सालांत लोटलीकर चाळींतल्यान ती सरळ मडगांव नगरची प्रदक्षिणा घालून सामकी साला कडल्यान चोरून कोमात केसरकार घर आसा त्या केसरकाराच्या घराडेन गेले आनी थंय विठ्ठल रुक्मिणीची स्थापना केल्ली आशिल्ली, तेन्ना विठ्ठल मंदिर कोमातल्यान आशिल्लें, तर ते थंय गेले आनी थंय ताणें नामस्मरण केलें, जप केलो, आनी ती तांची ती हें आसा पालखी आसा ते घेवन परते सगळ्या मडगांव शहरांत फिरून परत्या ह्या लोटलीकर चाळींतल्या हरिमंदिरांत आयले, आनी तेन्नाच्यान ह्या हाका नवें स्वरूप तांणी दिलें ह्या दिंडीचें। 2007 ते 2025 आज 18 वर्सां जालीं, हें 19वें वर्स आमचें आमी दिंडी हो उत्सव मनयता। ज्या दिसाक यू संजीवनी घडिल्ली त्या वर्साक आमी चिंतिल्लें की पयलीं दिंडी हो उत्सव मडगांवान जातालोच, कोमान विठ्ठल मंदिर आसा, विठ्ठल मंदिरान लोक येताले वताले, पूण कोण एक जाग्यार उरनाशिल्लो। सो आमचो हेतू एक आशिल्लो की यू संजीवनी घडयतना की ह्या जाग्यार कोमान आमी लोकांक आपोवचें, कोमांक लोकांक दवरचें, तांणी हो दिंडी महोत्सव जो हरिमंदिरा कडेन जाता तसोच कोमांनी जावचो। सो तांणी म्हणून आमी यू संजीवनी फॉर्म केली आनी स्टार्टींग आमी बारीक लेवलाचेर आमी मनयताले। स्टार्टींग आकाश दिवो कॉम्पिटिशन करताले, बारीक बारीक कॉम्पिटिशनां आसतालीं, पूण एवरी इयर आमी स्वताक आमी अपग्रेड करत गेले, मोठ्या प्रमाणांत वाडयत गेले, आनी आज अशें आसा की आज आमकां प्रत्येक वर्साक दिंडेक हजारांनी लोकांचो प्रतिसाद मेळटा। लोक आमच्या प्रोग्रामाक मुद्दमून येतात, आमी ऑल गोवा लेवलाचे आमी कॉम्पिटिशनांय करतात, ऑल संगीताचो कार्यक्रम आमी दवरतात, आनी हळू हळू करून सादारण आतां पळय 116 वर्सां कडेन आमी पावल्यात। तो प्रवास आसा तो 116 वर्सांचो आसा, आनीक तातूंत खुबशे बदल फेरबदल जाल्ले आसात। पयलीं हांगा विठ्ठल मंदिर हरिमंदिराच्या लोटलीकर चाळीच्या समोर रस्तो आशिल्लो, खडबडीत रस्तो आशिल्लो, मातयेचो रस्तो आशिल्लो, थंय माटोव घालून थंय शेण बी काडून सकल जमखण घालून थंय लोक बसताले, आनीक मोठे मोठे कीर्तनकार महाराष्ट्रांतल्यान येताले आनी तांचे कीर्तनाचे कार्यक्रम हांगा रंगताले, तेन्ना तुफान गर्दी जाताली त्या कीर्तनाक, मागीर गायनाच्यो बैठक जाताल्यो, अशें करून आज कितें जालां ऑर्केस्ट्रा जातालो, मागीर ग्रूप डान्स जातालो, आनीक नाना तरेचे कार्यक्रम जाताले। पूण हळू हळू कितें जालें की आमी तो ऑर्केस्ट्रा आनीक डान्स हें आसा पळय फॉर्म आसा वल्गर डान्स, ते आमच्या संस्कृतीक न बसले कारणान आमी ते दोनूय कॅन्सल केले, आनी आमी चड करून ध्यान दिलें ते आमी हाजे आमचें कीर्तन आसा
की पांच किर्तनां हो 7 दिसांचो महोत्सव, पण तातूंत 5 दिसांचे कीर्तन आमी दवरले. भुरग्यांक आमी चित्रकला स्पर्धा, बायलांक आमी पाककला स्पर्धा, भुरग्यांक स्तोत्र कॉम्पिटिशन, मागीर अशे विविध तरेचे कार्यक्रम आमी हांगा आयोजीत करतात. आनी भुरग्यांक जाता तितले ह्या धार्मीक सनातन वृत्ती कडेन ओडपाचो आमचो ल्हानसो एक वांटो आमी दितात. दिंडी म्हणजे मडगांवकार जे आसा हे मडगांवकारांचो सगळ्यांचो एक जाग्यार मेळपाचो एक हो सण. प्रत्येक मडगांवकार ह्या दिसाक भायर सरतात. हे आनी केन्नाच हे मडगांवान तुका अशें पळोवपाक मेळचें ना की तूं सगळे मडगांवकार एक बरोबर एक खंयचो तरी उत्सव सेलिब्रेट करपाक भायर सरतात. ल्हानपणान आमी पयल्या दिंडी, आनी ती दिंडी आनी ह्या दिंडेन खूब फरक आसा, खूब म्हणल्यार खूब फरक आसा. पण आतां जे दिंडेक आज तूं मडगांवान चल, दिंडी म्हणल्यार दिंडेचो वायब तुमकां प्रत्येकाक दिंडेच्या दिसाक कळटलो. कित्याक प्रत्येक जाग्यार खंय ना खंय खुबशे प्रोग्राम आसता. हरिमंदीर आसूं, मार्केटान न्यू मार्केटान ते करतात, प्लस कॉमान हांगा विठ्ठल मंदिरान जातात, यू संजीवनीचो जाता, प्रत्येक जाग्यार खुबशे प्रोग्राम जाता. आनी अशें दिसता की फूल जे लायटींग जे चालू आसता, उजवाड जो मडगांवान जाल्लो आसता तो फक्त दिंडेक पळोवपाक मेळटा. आनी खंयच्याच सणाक असो दिसना की एक जाग्यार सगळे एक बरोबर येतात, फक्त ते दिंडेक मेळटा. आनी खूब उमेदी दिसता आमकां की आमी हाजो एक भाग. गेली 18 वर्सां आमी हें करपाक आमचो इन्वॉल्वमेंटूय आसा, आमचें एक स्वताचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा ह्या हातूंत, म्हणून आमकां ताजी खूब खुशी जाता. तर यूथ ह्या दिंडेक आतां आमचे तर हरिमंदिरा खातीर खूब भुरगे आसात जे आमचे खातीर वावरतात विथ न्यू आयडियाज. आनी ताज्या बरोबरूय बी आतां दिंडे बरोबर फक्त दिंडी हरिमंदिरा पुरीत मर्यादीत नासून तर आतां वेगवेगळे कडेन नवी कॉम्पिटिशनां सुरू जाली. दामबाबाले गोडे जाले, युवा संजीवनी कॉमान, आनी सगळो यूथ आपले नवे आयडियाज घेवन नवे कॉम्पिटिशन सुरू करतात. तर आकाश कंदील कॉम्पिटिशन आसा, ते वेजिटेबल डेकोरेशन कॉम्पिटिशन आसा, आनी आकाश कंदील तर खूपच सुंदर करतात. तांचे पळोवपा सारके आकाश कंदील आसतात. आनी त्या निमतान एक दिंडीच्या निमतान हे नवे इनोवेटीव आयडियाज आपले लोक कला आपली सादर करतात. एक्चुली कशें आसा, हांवूय पयलीं ल्हान आसतनाच ह्यो संजीवनीन जॉयन जाल्लो. सो आतां जशें आमी वर्सां वाडत गेलीं तशें आमचें कळपाक लागलें कशें ऑपरेट कितें जाता तें. सो जे आमच्या पयलीं आशिल्ले जे पयलींचे जे आशिल्ले कमिटीन मेंबर्स तेंच्यांनी जे एक सेट केल्लें सगळें कशें तेच आमी एक फॉलो करीत वता. तितून जे आमचे सिनियर्स आसा ते आमकां बरे गायड करता. सो ते बरें हेल्पफूल जाता आमकां. आनी इवन आमचे आतां जे जुनियर्स भुरगे आसा जे न्यू येतात सो ते बरी इनवॉल्वमेंट दाखयतात, सगळ्या गोश्टींनी इनवॉल्व जाता आनी तेंचोय प्रतिसाद बरो आसता. ताजे नंतर हळू करून एका नवें स्वरूप येनाका तर एक सगळे मडगांवकारांक खबर आसता पयलीं दिंडी म्हणल्यार कितें. दिंडी म्हणल्यार लोकांक सारकें सगळ्यांक खबर ना, ते तुमच्या मुखार दवरता. दिंडेच्या निमित्यान हांगा मडगांवांत स्टेट बँक पयलीं फायरवर्क्स करताले आनी त्या फायरवर्क्सांक लागून लोक खूब गर्दी करताले. गायन बैठक जशी जाली शेवटची म्युन्सिपाल्टी कडली तेन्ना स्टेट बँके कडल्यान व्हडलो फोगाचो फोग जातालो आनी तो पळोवपाक खाशेले सामके नॉर्थ टू सावथ अशे लोक थंय येताले, पेडणे पासून काणकोण पर्यंत. आनी तें एक फोगाचें एट्रॅक्शन आशिल्लें. पूण हळू करून आमकां अशें दिसून आयलें की आमी खंय तरी पर्यावरणाक आमी घात करतात, आमी ते वायट प्रथा घालतात. सो आमी ती फोगाची आमी संकल्पना बंद केली. आनीक तातूंत नंतर आमची दिंडी म्हणटा कितें सांगता. दिंडी म्हणल्यार फक्त कार्यक्रमा पुरती मर्यादीत ना. ह्या हरिमंदिरा कडेन 1800तले सुद्दां ग्रंथ आसात, त्या ग्रंथाची पुजा जाता आनी तेजे बरोबर विणा आसता. ती विणा आनी ग्रंथ ही खरी दिंडी. आनी देवाची ती उत्सव मुर्ती आसा. आनीक हे ग्रंथाची पोती सगळी पोती घेवन भटजी आमचे जे ब्राह्मण आसात ते माथ्यार घेवन तेजे नाचत गाजत वचून ताची रथांत स्थापना जाता आनी ती खरी दिंडी सुरवात जाता. लोक खूब आमकां इतलें हें करतात की एप्रिशिएट करतात की तुमचे नेक्स्ट इयर कितें आसतलें हें आमकां विचारतात. आनी यू संजीवनी आसता तें फक्त दिंडी पुरतेंच न्ही, हाज्या पयलीं आमी युवा महोत्सवाक पार्टिसिपेट जाताले. कोंकणी भाशा मंडळ युवा महोत्सव जातालो. सो थंयच्यान आमचें एक्चुली स्टार्ट जाल्लें. फर्स्ट आमी युवा महोत्सवांतल्यान भायर सरिल्ले आनी आमी 2 वर्सां युवा महोत्सव आमी विनरी आसात. 1 वर्स आमी रनर्सअपूय आसात कंटिन्युअसली. आनी आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प करतात. खुबशे तशे सोशल कॅम्प हाजे आमी ब्लड डोनेशन कॅम्प
मागीर श्लोक वाचन वर्कशॉप घेतिल्लें आसा आमी. ताजे नंतर ड्युरींग कोवीड टायमार पॅन्डेमिकाच्या टायमार आमी लोकां खातीर एसेन्शियल सर्विसीस आमी प्रोवायड करपाची सर्विसीस दिल्ल्यो आसा. खुबशे आमचो इन्वॉल्वमेंट आसा, सोशल कार्यांनी आसता आमचो इन्वॉल्वमेंट. रांगोळीक तर ऑल गोवा लेवलाचेर जाता, प्लस आमी मडगांव मर्यादितूय दवरतात. सो लोकांचो प्रतिसाद इतलो आसता, ल्हान ल्हान भुरगीं सुद्दां येता. खूब बरें दिसता पळोवपाक. ऑल ओवर गोंयचे लोक येता आनी ते इवन दिंडी जावचे पयलीं आमी अनावन्स करचे पयलीं ते कॉल करून विचारतात तुमचें कॉम्पिटिशन केन्ना दवरला तुमी काय म्हणून. म्हणजे इतले उमेद तांकांय आसता हांगा पार्टिसिपेट जावपा खातीर. प्लस आमी पाककला दवरता. सो बायलांचोय म्हणजे तांच्या खातीर बायलां खातीर एक कॉम्पिटिशन कशें जालें. सो तांची उमेद खूब आसता आनी बरें दिसता. जाणटी बायलां येतात, एक एज पर्सन, एक सिनियर सिटीजन सुद्दां येवन पार्टिसिपेट जाता. आपलें कितें तरी केल्लें आयटम ते डिशीस घेवन ती येता आनी पार्टिसिपेट जाता. खूब बरें दिसता आनी ती खूब उमेदीर आसता येता तेन्ना. प्रायजाचो तांकां कोणाक पडून वचना, पूण एक आपली उमेद आसता ह्या एजीर सुद्दां तांकां एक कॉम्पिटिशन करपाक मेळटा म्हणून. सो बरें दिसता, दुसऱ्यांक पळोवनूय बी बरें दिसता. पूण आमी तेजेर चड स्ट्रेस कित्याक करतात की ह्या लोकांक कळना म्हणून. ल्हान तरूण पिढी आसा तांचे पर्यंत ही मॅसेज वचूं म्हणून आमी सांगतात. आनीक अशें म्हाका दिसता आज तरूण वर्ग जे किर्तनां सुद्दां बरे मोठ्या संख्येन उपस्थित रावतात, ताचो आस्वाद घेतात. आनीक ह्या दिंडेच्या निमित्यान लोक सगळे गोंयच्याच अशें म्हणना हांव, पूण आमचे नेबरींग ज्यो स्टेट आसा कर्नाटका आनीक आमचे महाराष्ट्रा हांच्यानूय लोक येतात, कोकणांतल्यान येतात, कारवारच्यान येतात आनी ह्या उत्सवाक सामील जातात. मडगांवकाराची एक ही व्हडली जात्रा. जसो गुलाल जांबावले आसा तशी मडगांवकारांची ही दिंडी उत्सव. आज ह्या दिंडी उत्सवाक 116व्या वर्सांत पदार्पण करतात खरें, पूण आमकां सरकारान ह्या आमच्या कार्याची दखल घेतली आनी हो खरो म्हणल्यार आमचो हरिमंदीर कमिटीचो गौरव आसा, मडगांवकारांचो गौरव आसा. हे इतले वर्सां शेकड्यांनी वर्सां ह्या उत्सव चालू दवरून आज आमी 116व्या वर्सा कडेन पदार्पण करता आसतना सरकारान आमकां हांगा राज्य उत्सव म्हणून घोशीत केलो, राज्य दर्जो दिलो ह्या उत्सवाक. आनीक ह्या अंदूच्यान सरकार मान्य राज्य दिंडी महोत्सव म्हणून आमी साजरो करतात. सगळे धर्माचे लोक दिसतात, अशें ना की हिंदूच अशें दिसता. अशें सगळे धर्माचे दिंडी मडगांवकाराची. सो म्हाकाय दिसता की प्रत्येक धर्माच्या लोकांनी ह्या दिंडेक सहभाग जावचो. ज्या तरेन आमी करता तशें तुमीय तातूंत पार्टिसिपेट जावचे. दिंडी कोणाक काय हार्म करपा खातीर करना आमी. दिंडी प्रत्येकाचीच मडगांवकाराची दिंडी. सो प्रत्येकाने आपलो इन्वॉल्वमेंट तातूंत दाखोवचो आनी बरे भशेन विथ पीस एंड हार्मोनी एन्जॉय करची. The voice for Coin.